निवडणुकीचे पयलीं मोदी सरकारान आमची जी अनेक वर्सांची मागणी आसली त्या संघटनेचे आंदोलन 12 मागण्यांतली एक प्रमुख मागणी आसली की राजकीय आरक्षण विधानसभेत आसचें, 12% विधानसभेत आरक्षण आसचें। ह्या संबंधी पहिल्याच फावटी जो मंत्रिमंडळान ठराव घेतलो आणि ह्या ठरावा बद्दल ही आमची संघटना ह्या आमचे जे देशाचे पंतप्रधान आसात श्रीयुत नरेंद्र मोदी आणि त्याच्या मंत्रिमंडळाचे आम्ही अभिनंदन करतात। डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या अध्यक्षते सकल त्याचे मंत्रिमंडळाचे मंत्री, भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी त्यांना आम्ही होम मिनिस्टर श्री अमित शाह मेळ्ळे त्याने आमकां आश्वासन दिलें उरता संघटनेच्या डेलिगेशनाक की आमी 12% आरक्षण हे गोंयच्या विधानसभेक येणाऱ्या काळात दवरतले आणि इतलेंय आमकां आश्वासन दिल्लें की येता कदाचित बाय इलेक्शन सुद्दां जर आसत त्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी रिजर्वेशन दवरतले आणि ताजे नंतर मंत्रिमंडळाची बैठक जाली। त्या बैठकीक सुद्दां एक्सक्लुझिवली गोंया खातीर 12% आरक्षण हे आपण दवरतलो हेजे मंत्रिमंडळान हो ठराव पास केल्लो आसा। त्या बद्दल ही संघटना गोंयची ट्रायबल 12% आसात ही संघटना सुद्दां त्या सरकाराचे आमी अभिनंदन करतात आणि हो जो ठराव पास केल्लो आसा निवडणुकी नंतर सुद्दां आमकां अपेक्षा आसा हेजे फॉलोअप जातलें। डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां सुद्दां आमी सांगले कडेन आसा की निवडणुकी नंतर परत एकदां आमी दिल्ली वचून हेजो पाठपुरावो करतलो आनी जेणे करून 2027 12 मागण्या खातीर आमचे मंगेश वर्गी आनी दिलीप वेळीप, मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप यांचे बलिदान जाल्लें आसा। ते बलिदानाक त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची हाजे खातीर सुद्दां म्हाका दिसता हें रिजर्वेशन आमी तांकां समर्पीत करतले। दुसरो विशय आसा तुमकां खबर आसा आमचो हो ट्रायबल समाज आसा, आमचो अनुसूचित समाजचो समाज आसा हेजी चडशी आर्थीक स्थिती जी आसा जी ग्रामीण अर्थवेवस्था म्हणटात ती आमच्या काजूचेर आसा आनी अंदूच्या वर्साक सुद्दां काजूचें पीक कमी आसा आणि म्हणून आमी सुद्दां मुख्यमंत्र्या पर्यंत सुद्दां हो आवाज पावयल्लो आसा, निवेदन दिल्लें आसा की अंदूच्या वर्सा सुद्दां जो सरकारान सपोर्ट प्रायस केल्लो आसा तो वाडोवन दिवचो। कमीत कमी आज शेतकऱ्यांची मागणी आसा गेल्ल्या आदर्श कृषी संस्थेन सुद्दां 26 तारखेक आमचो एक 1,500 शेतकऱ्यांचो मेळावो आमी आयोजीत केल्लो। त्या मेळाव्यांतल्यान सुद्दां मागणी जाल्ली शेतकऱ्यांची मागणी काजू खातीर 200 रुपये हो दर फरक दिवचो आणि हो दर फरक दिता आसतना सुद्दां हो कृषी कार्डाची जो कंडिशन आसा की शेतकऱ्यांक जाचत आसा तेन्ना हे जे रजिस्टर्ड फार्मर आसात ज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जास्त करून आमचे 2 मोठे संस्था आसात, आदर्श कृषी सहकारी संस्था आसा किंवा गोबाग इतर सहकारी संस्था आसा किंवा रजिस्टर्ड जे आमचे शेतकरी जे व्यापारी सप्लाय करतात व्यापारी घेतात ह्या शेतकऱ्यांक सुद्दां हो सगळो संपूर्ण जो दर फरक आसा प्रत्येक शेतकऱ्यांक मेळची ही आमची मागणी आसा। जर ते सेंद्रीय शेतकरी जर आसात गोंयचे सादारण म्हज्या म्हायती प्रमाणे एक 5,000 इतले सेंद्रीय शेतकरी आसात आणि ह्या सेंद्रीय शेतकऱ्यांचो सुद्दां रिकॉर्ड ट्रेसनेट ह्या आपेड्याची जी राज्य मान्यता असलेली एक संस्था आसा तातूंत ट्रेसनेटाचो हो रिकॉर्ड आसा। ह्या शेतकऱ्यांक सुद्दां हो सपोर्ट प्रायस सगळ्या शेतकऱ्यांक गोंयच्या संपूर्ण शेतकऱ्यांक मेळचो। खूब अश्यो आफ्रिकन कंट्री एग्रेसीव आसात, काजूचे उत्पादन ह्या आफ्रिकन कंट्री भरपूर वाडले आसा आणि त्यांचो भारत देशात किंवा बेंगलोरा सारखे किंवा गोंयांत हो सादारण 80 रुपयांक रेट तांकां मेळटा। म्हणजे काजू कारखाने आसात त्या आमच्या भारतीय काजूपेक्षा जी भायली काजू आसा इम्पोर्टेड काजू आसा ही चड प्रिफर करता आणि हाका लागून दर फरक जो आसा 20 आनी 14 इंडस्ट्री
ती काजू तशी पळयली जाल्यार न्ही जी आमी जर खाय जाल्यार तातूंत जे गोंयची काजू जी आसा ती वेगळी चव आसा ती ना, पण ती पळोवपाक म्हणजे प्रोसेसींग जाले नंतर तक्क दिसता. आनी गोंयांत सुद्दां बाजारपेठी जर पळयली ती सगळी गोंयची काजू न्ही. ह्या वेळार सुद्दां आमी सरकाराक सूचना केल्ली आसा गोंयांत सादारण 13,000 इतले अंदाजे काजूचें पीक जाता. हे गोंयचे GI टॅग करून ही काजू सुद्दां गोंयांत सुद्दां ती प्रोसेस जावची. आनी ही प्रोसेस जाल्ली काजू जवळ गोंयांत 1 कोटी वर्सांतल्यान हे ट्युरिस्ट येतात, डॉमेस्टीक येतात आनी फॉरेनर येतात. प्रत्येक जाण काजू व्हरता. ती गोंयची काजू तेंच्या हातांत जर मेळ्ळी जाल्यार एखादें दर वाडपाक शकता. एखाद्या भायल्या काजूचेर सुद्दां सरकारान विचार कसो हे दोनूय दर आमी जेन्ना दिल्ली गेल्ले तेन्ना त्या वेळचे कृषी मंत्री श्री अर्जुन मुंडा यांचे कडेन सुद्दां मान्य मुख्यमंत्र्याचे उपस्थितीत ही गोष्ट आमी निदर्शनाक हाडली. अजुनूय हे नवें सरकार आयले नंतर सुद्दां ह्या संबंदी एकंदरीत देश पातळीचेर काजूच्या ह्या उत्पन्नाचेर गांभीर्यान घेवचें. आज काजू शेतकरी खूब असो चिंतातूर आसा. जो पर्यंत जे चालू उरतले तफावत चालू उरतले तो पर्यंत म्हाका दिसता आज बरेचशे शेतकरी भाताचे पीक घेवपाक फाटीं फुडें जातात. तशेंच काजूच्या बाबतींत जावचें न्ही. काजू ह्यो उरपाक जाय. काजू हे जे ग्रीन कार्पेट आसा तें उरपाक जाय. सो म्हणून शेतकऱ्यांक सुद्दां असो दिलासा दिवपा खातीर सरकारान काजू शेतकऱ्यांचेर विशेष लक्ष दिवची ही आमकां उठा सगळ्यांना आग्रहाची मागणी आसा. धन्यवाद. आणि खास करून संपूर्ण गोंयभर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा लोकसभेचे इलेक्शनी आसात आनी एकाएकी बाबा ही बसा आपली कारण कितें अशें कितें तरी घडलां कितें तरी जालां बसा तिका सगळ्यांक प्रश्न पडटलो. हय बरोबर आसा. आमचे उठाचे अध्यक्ष एक दोन विशयाचेर खाशेले तुमकां सांगतले तात्काळ बसता कित्याक आवश्यक पडली. आणि आयज सरकारा भितर आयज खुबश्यो गोश्टी आमचे 12 डिमांड आशिल्ले आनी खाशेले आमची मागणी आशिल्ली पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी तेजे खातीर आमी दिल्ली सुद्दां आमचे होम मिनिस्टर त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर यांच्यांनी सुद्दां आज प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान डिक्लेअर केल्ले आसा की 2027 पयलीं तुमकां सगळ्यांक मेळटले. तुमकां होप आसा, खात्री आसा, आशा आसा की गोंयचो सरकार आनी भारत सरकार ही अमकी प्रयत्न करतले. म्हणून तुमकां दिसता जे आमचे कामार कश्ट करणारे शेतकरी भाव संपूर्ण गोंयभर आसात, ट्रायबल अनुसूचित जमातीचे जेचे वेळभर पयले खातीर रात दीस काम करतात तरी सकाळचे 7 उठता रातचे 9 धान घरा पावतात. आमची म्हणल्यार आमचे कासपूर, काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा वेगळ्या वेगळ्या तालुक्यांनी आमचे भितरलो समाज जो आसा तो आयज काजूचो सिजन आनी काजूचो सिजन असल्या कारणान जी आमची घरातली भायलो मनीस आसा ती दादलो मनीस आसा वर्साचें उत्पन्न जें आसा आनी वर्साचें तें उदरनिर्वाह करपाचो मार्ग जो आसा तो मार्ग म्हणल्यार काजूचें उत्पन्न जें आसा. तेन्ना उठा संस्थेन विचार केलो जी गोंयांत आदर्श सोसायटी ट्रेड सोसायटी ही आयज संपूर्ण ट्रायबल लोकां खातीर काम करतात आनी ट्रायबल लोकां खातीर ज्या शेतकरी भाव आसा तांकां बेनिफीट ह्या संघटने मार्फत त्या संस्थे मार्फत जावचे म्हणून आयज आमच्या प्रकाश गांवांत जवळ जवळ 1,500 शेतकार भाव एक भेटी घेतली मेळाव घेतात आनी मेळाव्यात तेंच्यांनी आपले जो काजूचो दुष्काळ जो आसा तो दुष्काळाचेर उलवणे केले आनी खरोच जे जाग्यार 100 जे 200 जातात ते आयलांच्या वेळार 50-60 करोड मेळटा. अशा परिस्थितीत आमचे शेतकरी भावाचे फुडें कशें चलतले असो जेन्ना प्रश्न आपल्या वेळार दवरले उठास दिसले येस आमचें कर्तव्य आसा कारण आमचे ट्रायबल पिढी आसा ट्रायबल आमचे बुजूर्ग आसा
शेतकरी आसात या उठा संघटनेचे तुमच्या मार्फत तुमच्या सगळ्याच्या अवतारात तुमच्या सगळ्याच्या आशीर्वादात आमची जी मागणी जी आसा गोयच्या सरकाराकडे गोयच्या मुख्यमंत्र्याकडे पावची म्हणून आज खाशेले ही तुमच्या समक्ष मीटिंग जी होती आणि तुमची तुमच्या मानाचे मिळून आमची ठराव जो आसा आपलो डिमांड जो आसा आज तो शेतकरी व्हावचो तो गोयच्या सरकाराकडे खास करून गोयच्या मुख्यमंत्री पावलो म्हणून हे तुमकां सांगपा खातीर तुमचे सगळे योगा दिवन हे आमचे आयचो तो मेळो आसा दुसऱ्या म्हणल्यार आमचो प्रेरणा दीस दर वर्सा आमी मंगेश गांवकर आमी कितें पार्टिसिपेट एक सरकारी दिवपा खातीर आगोवपा खातीर दर वर्सा आमी आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन सुद्दां ह्या जोड पालवान आमचो प्रेरणा दीस मनयतात आमचे 3 तारखेक आमचे उठा समितीचे आनी ट्रायबल डिपार्टमेंटाची मिटींग आसा त्या मिटींगेक फायनलायज जातले तरी आसतना आमकां जी नोटीस आयल्या त्या पद्दतीन आमकां पत्र नोंद केली आसा राजीव गांधी कला मंदिर ह्या हॉलांत आमचो प्रेरणा दीस आमच्या 25 तारखेक जावपाचो आसा तेन्ना आमची तयारी म्हणून आमचे संपूर्ण गोंयभर तालुक्यांनी आमची अवेरनेस कशा पद्दतीन करपाक जाय कशा पद्दतीन आसपाक जाय आमचे काम जे आसा आमची मोबायल चळवळ जी आसा ती संपूर्ण गोंयभर प्रेरणा दिसा खातीर आमी चळवळ उबी करपाची आनी ती सगळे आमकां फुडें व्हरपाचे आसात आणि त्या बरोबर आयज ट्रायबल डिपार्टमेंट आसात हे सांगात दिसता आमी म्हणटात ट्रायबल डिपार्टमेंट आमचे खातीर एक काम करतात आणि काम करपा खातीर आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा न्हू दुःख दिसता आतां पर्यंत आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटान खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसात ज्यो आजुनूय जावना आजुनूय बेनिफीट मेळना उदाहरण दितात की गगन बरारी स्कीम आसा आनी मेरिट बेस्ड एवॉर्ड स्कीम जी आसा 2023-2024 161 एप्लिकेशनां आजुनूय पेंडींग आसा आनी म्हाका भौतीक ट्रायबल डिपार्टमेंटान एज्युकेशन डिपार्टमेंटान टेंडर केल्या बरें एप्लिकेशन कित्याक पेंडींग आसा ती घरात ती फॉरवर्ड करात त्या खरेदीने आजुनूय पेंडींग दवरलेले आसा म्हणजे हांगा कितली लापरवाही जाता हांगा कितले बाबा काण डोळे करता हेजेर आमी लक्ष दिवपाची गरज आसा जवळ जवळ 13 ते 14 लाख आजुनूय आमचे आसात ते भुरग्यांक पावपाक जाय जो पर्यंत ते एप्लिकेशनाक क्लियर जायना आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट येना तो पर्यंत तांकां पयशे मेळना म्हणजे ट्रायबल डिपार्टमेंटान हो सगळे मुवमेंट करपाक जाय हे सगळे बरोवप घेवपाक जाय आनी बरोवप एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक लेटर करून करिल्लें आसा तरी आसतना आयच्या खरेदीक आजुनूय आयच्या दीस सुद्दां आजुनूय कांय उतर येना म्हणजे कितले आमची दिसवण जाता कितले ते आमकां मारक करता आनी कितले बाबा आमकां वंचीत आमची भुरगीं हेचो विचार आमकां करपाची गरज आसा कित्याक पिकावळ प्रोडक्ट जेन्ना कमी आसता तेन्ना ऑटोमॅटिकली रेट वाडूंक जाय पूण हांगा तातूंत कमी आसा तरी रेट वाडना हो कितें गोंधळ आमकांय समजना तुमकांय एखाद्या समजलें ना बरोबर काय ना पूण हाचेर आमी ओगीच रावले आमकां कांय मेळपाचें ना आमकां चुकला तेन्ना आमी हाय करूंक जाय म्हणून ही तातडीची मिटींग आपयली पडली आमगेल्या जर ह्या शेतकार भावांक कितें जर मेळटलें जाय जाल्यार कोणी तरी आवाज काडपाक जाय आनी कोण आवाज काडटलो जाल्यार आमकां ती उठाची संघटना जी आसा ती कितलीशींच वर्सां वेगळे विशय हाताळटा आनी आमगेल्या सगळ्या भावा भयणांक ताची कितें तरी फायदो पडटलो सो आनी थोड्या दिसांनी सिजन सोंपलो मागीर कोण कोण कितें फायदो जाता ताका लागून मुद्दाम करून हे ताबडतोब मिटींग तुमी मोठे संख्येन आयिल्ले आसात खूब बरें दिसलें हो ज्वलंत प्रश्न जो आसा ताचेर आमी विचार करता आनी खंयच्या लेवलार खंय खंय आमी हे प्रश्न मांडूंक जाय आनी ताची उत्तरां घेवपाक जाय हें आज आमी करूंक जाय नाजाल्यार कांय मेळपाचें ना कारण करपतलो तो आमगेलो शेतकार भाव म्हणटकीर अशा वेळार सरकारान आमकां आदार कमी येता कॉम्पेन्सेशन कितें दिवं येता बरेच फावटी सरकार सपोर्ट प्रायस म्हणून दिता तो सपोर्ट प्रायस म्हणून तातडीन दिवपाची गरज आसा म्हणजे आमी जर मागले ना आमी जर कोणाक सांगले ना की आमकां मेळपाचेंच ना म्हणून आज ही तातडीची गर्दीत बैठक भावनो आमचे प्रश्न समाजाचे वेगवेगळे आसात खूब आसात आनी सुरवाती पासून आमी सांगतात म्हणटात अशें हाडून आमकां केन्नाच कोण दिवपाचो ना हाचे खातीर संघर्ष हो करचोच पडटलो आमी केन्ना केन्ना म्हणटा सुस्त जाल्यार काय कितें
नुसतं जावनय म्हणून अशें केन्ना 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 अशें बारीक मोठे मेळावे करचे पडटा, कार्यक्रम उरयचे पडटा, विचारवंदन करचें पडटा, नाजाल्यार तें कांय जावंक शकना. तुमकां खबर आसा युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्स ही आमची एक पेरंट बॉडी आणि तांणी 12 डिमांड घेवन फुडें गेले, झगडले. तुम्ही आमी सगळे झगडले म्हणून कितल्योश्योच गजाली मेळ्ळ्यो. ताजे बेनिफीट आमकां मेळ्ळ्या, रिजर्वेशन सुद्दां फायदे जाल्या. बरें पण तुमकां दिसता तुम्ही आमी जे आसात न्ही आमी सदां म्हटलें की खंयी धांवतात, पूण खरो बेनिफीट कोणाक जाला? शिकपी भुरग्यांक जाला, नव्या तरणाट्यांक जाला. आज कितलेशे रिजर्वेशनाचे पोस्ट आमच्या भुरग्यांक मेळ्ळ्या. तुम्ही युनिव्हर्सिटीचे कॉलेजेस प्रोफेसर जर पळयताय जवळ जवळ 400 प्रोफेसर जाल्या. तुमकां खबर नासतलें. आमचे गॅजेटेड ऑफिसर 500चे वयर पावले, आनी गॅजेटेड ऑफिसर म्हणून नासलेच आमचे. ह्या लोकांचे आमच्या समाजा कडेन पळोवपाची दृश्टीकोन बदललाय कितें? ते हे काय करू शकना काय कितें? कसलोय समाजाक आदार करूंक शकना काय कितें? कॉलेजी व्हडले प्रोफेसर आसात त्या भुरग्याक ते दिसून गायड करात मरे, ते करूंक शकना काय कितें? म्हणटकीर ह्या अशा विशयांचेर वापर जाले शिवाय जेका तेका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली शिवाय ह्यो कांय कामां फुडें वचचे ना. परिस्थिती सदांच आमचे अगेन्स्टूच आसता. फुडें कितें कितें जातलें तुमी विचार केलो जाल्यार तुमी एखादें कळटलें. अरे हें अशें कशें घडटा? तुमी सुज्ञपणान विचार केलो जाल्यार कळटलें की बाबा फुडें आमकां येणारे हितून सगळें बिकट परिस्थिती काय दिसता. म्हणून आमी सादूर जावपाक आणि आमचो एकवट जो आसा तो समान दवरपाक. कांय वेळार बरेच फावटी आमचे लिडर म्हणटात आणि आमी एकवटाचेर चडटा. उबी फुटी दिसता समाजात, तशें जावपाक जायना. आमची इंटरनल कितेंय जरी आसत जाल्यार ते आमी अशें एकमेकांक बसून सॉल्व करूं येता. लोक हसतात पळय आमकां, लोक हसतात. अरे हे कितें एकामेकांचेर चडटा बरें म्हणून. बाकीचे समाजा कडेन आमी बोध घेवपाक जाय. ते आपली प्रॉब्लेम्स आसल्यार कशी सुदारीत करतात, एका अशें टेबलाचेर कशें येता उक्ताडार कोणी. आमी जेन्ना अशे लिडर उक्ताडार येता तेन्ना आमचे कार्यकर्ते पावतात, कोणा कडेन पळोवचें असो प्रश्न पडटा. म्हणून तुमकां तें सांगा सुज्ञ तुमी आसा आमच्या लिडराची सुद्दां चाल पळोवंक जाय. परत आमकां सातत्यान व्हरता काय कितें? त्या फक्त आपले स्वार्थच सांगता. त्या वेळार सुद्दां आमी सांगपाक जाय बाबा आमचे देवाचे फुडें चलता. कारण तुमी आमी सगळे सुद्दां मुखार वचपाक जाय. जर एखादें डायरेक्शन चुकता जाल्यार तें सारकें डायरेक्शन करपाक जाय. तुमी सतत आमचे बरोबर रावल्यात, सतत आमचे बरोबर झगडल्यात. ह्या हेतून आमकां ही नवी पिळगी सुद्दां सांबाळून घेवपाक. आमी कितले वर्सां घडले. प्रकाश सर आतां कितली वर्सां आसात, सोशियल आसूं मागीर सामाजीक आसूं एग्रीकल्चर आसूं सहकार आसूं तातूंत सगळें आसा. एक आदर्श आसा आमचो मनीस. लोक सुद्दां ताका मानतात की येस ताजे कडेन एबिलिटी आसा, कॅपेसिटी आसा हें करपाचें. पूण नवें नेतृत्व जावपाक जाय, नवे भुरगे येवपाक जाय आणि हें चालू उरपाक जाय.